हांव एक सरपंच प्रेमानंद नायक. हे पळय आमचे डॅमा लागून हे पळय तेणी 2 जाणांची मिटींग घेवन ग्रामसभा लोकांक सांगून पळय तुमी हे पळय करतात. ताका लागून हांव इतलेंच सांगता, तुमी आतां भायले येयल्या ती बरी आहा, सरपंच जाल्यार ती बरी आहा. गांव तुमी आमगेलो गांव हो समतो विकपाक काडला तुमी हो काय परते आमी इनडेफिनेट हांगासरकार बसपाचें. आमी तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता, हें पळय आमी आज सगळ्यांनी बरोवन दिलां, तें मातशें तुमी परती ती ग्रामसभा घेवची आनी तें कितें तें लोकांक सगळ्यांक कळयचें, इतलेंच. सांकवाळ पंचायती येयल्ले लेटर करून घेवन येयल्ले आनी सरपंचाक मेळपा येयल्ली अनुष्का लामाणी. कित्याक जो पोर्टलाचेर जेणे पळय स्पेशल ग्रामसभा डिक्लेअर करून जे पळय पोर्टलाचेर अपलोड केलो पळय न्हू, तें खंय तरी इनकरेक्ट आहा. आनी जे गांवचो इशू आहा तो मेजर इशू आहा. आनी तेका लागून आमी तिका रिक्वेस्ट करपा आयले. हांगा जाता सेक्रेटरी ना आनी सरपंच ना, तेन्ना आमी इनवर्ट दितात हांगा सांगपाक येयल्ली इतलें कित्याक बाबा ती ग्रामसभा सारकी घेवची आनी पब्लिकाक अवेरन्स करचें, जेणे करून पब्लीक ते ग्रामसभेक येवची आनी गांवचो जो पळय हो पोर्टलाचे इशू आहा पळय, जावं फॅक्ट आहा पळय न्हू, ते फॅक्ट सारके हाडचे हें सांगपाक आमी येयल्ले हांगा. नमस्कार. आयज आमी पुतून सांकवाल पंचायती मुखार हाय आनी म्हाजे बरोबर नारायण नायक आरटीआय एक्टिविस्ट आनी तशेंच आमचो एक्स सरपंच आमचो प्रेमानंद बाब वचून आमचे बरोबर येयलो आहा. आनी म्हाजें नांव पिटर डिसूजा, सांकवाल गांवचे. आमी आयज मुखार तुमचे येयलाय पुतून कित्याक आमी आयज एक रेप्रेजेंटेशन दिलां आमचे सांकवाल पंचायतीक. म्हणपाक कित्याक एक स्पेशल ग्रामसभा मिटींग केलोली इन द मंथ ऑफ ऑक्टोबर 18 तारीख आनी त्या मिटींगेक ग्रामसभा मिटींगेक ओन्ली 4 मेंबर ग्रामसभा मिटींग जाता. ओन्ली टू विलेज पंचायत मेंबराकूच, बाकी कोण नाय ग्रामसभा मिटींगेक. म्हणल्यार ही मिटींग जी केलोली ती ओन्ली स्पेशल ग्रामसभा मिटींग फॉर स्पेशल पीपल ऑफ सांकवाल, जे कोण नेक्स्ट करपाक सोदता आमगे सांकवाल गांव. आनी तांकांच मोग आहा सांकवाल गांवचो, आमी कोणाक मोग ना सांकवाल गांवचो. तांकां लागून ही स्पेशल मिटींग आपयलोली 8 तारखेक. तेज्या बद्दल आमी आयज येयलोले, रिप्रेजेंटेशन दिलां आमी आमचे सरपंचाक. जे आमी सांकवाल पंचायत पावतकूच कळ्ळें आमकां की ती कोण ना. आयकोंक येयला की सगळे ट्रेनिंगाक गेलाय, सगळे मेंबर जे आहाय ते सगळे ट्रेनिंगाक गेलोय. एकूय पंच मेंबर भितर ना. एकलो आमकां मावळिलो करवालो, ताका जर ट्रेनिंग लागना, सगळे ट्रेनिंग लागता. केसो ट्रेनिंग करता म्हणून कांय कळना म्हाका. 3 वर्सां जालीं आतां पंचायत चलयता एक्स पंच मेंबर, पूण हांकां आजून ट्रेनिंग वताय. म्हणल्यार हांकां आजून कळना केश करून चलोवपाक. सारकें तें ट्रेनिंगूच जाय तांकां. ते आजून पूण तें कळना केश करून चलोवपाक ग्रामसभा ती. कित्याक ग्रामसभा आमची मिटींग 4 जाणां घेवन कोत्ताय ते. तांकां आजून खबर ना पंचायतीक की आमकां ग्रामसभा म्हणल्यार कितें आख्खो गांवचो लोक येवपा जाय. नोटिफिकेशन सगळ्या गांवांक वचपा जाय, चर्चीन वचपा जाय, मंदिरां वचपा जाय, मॉस्कां वचपा जाय आसलें. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करपा येयलो हिंगा आमी सगळे येयलो सांकवाल पंचायती कडेन सांगपाक तांकां बाबा हे केसो मिटींग कोत्ताय म्हूण तुमी. आनी ही मिटींग आमी पुतून जाय. ही स्पेशल मिटींग जी केली ती ही एक्स्ट्रा स्पेशल मिटींग आमी पुतून जाय. ताका लागून आमी येयलो रिप्रेजेंटेशन दिवपाक. थँक्यू. आतां जशें पिटर बाबान सांगलां की आमी आतां हें जालें तें जालें ताका आमी दोश दिना, पूण तें जालें तें करेक्शन करपा लागून मागतात. आनी हे लेटरा भितर आतां आमकां जे आमी कोणाक सांगून आयिल्ले कोण मेळ्ळा तेंची सायन घेतल्या. हितूक जो एक्स सरपंच रमकांत बोरकर तेणें सायन मारल्या, तोवूय आसा तेणें सायन मारल्या. म्हणजे हें आमी दाखोवपाक सोदता की आमगेले कोणा कडेन पर्सनल कांय ना. आमी खाली म्हणटा की हो गांव कसो जाल्यार तो सांबाळपा जायो, तो सांबाळपा जाय. आनी ह्यो ग्रामसभा अशी जाता कितल्यानी वयता कितले. तुमी म्हणटाले नारायण खंय ग्रामसभा येता, नारायण ग्रामसभेक येवपाचें बंद केलां. कित्याक लागून तेवूय सांगता. नारायण जेन्ना इशू बेजाचेर जेन्ना उलयता पळय आनी ते ठराव पास करता, पूण हे पंचायतीक एक्झिक्यूट म्हणटा जायना ग्रामसभेक. आनी ताका लागून आनी जे उलयले नंतर मागीर हे पळय हे कोण घाटा वयलेले आहा पळय न्हू, ते मागीर बॉडीगार्ड आनी कोण बाउन्सर घेवन येता मारपा येतात. आनी ताका लोक सगळे पळयत मनाची भुमिका येता. ताका लागून हांवें ग्रामसभेक येवपाची बंद केल्या. कित्याक ग्रामसभेक येवपा जाता केन्ना जे ग्रामसभेचे ठराव जाता पळय न्हू ते जर एक्झिक्यूट जाता जाल्यार येवपा जाता. पूण ही जी स्पेशल ग्रामसभा आयली पळय न्हू, ही गांवचो आमचो एंटायर डेटा, गांवचो एंटायर डेटा जे फॅक्ट आहा पळय न्हू तो आयज दिल्ली पावपा जाय आयली. तो फॅक्ट कितें आहा तो गांवचो, तितून भितर हे डॅमूय येता. हें आयज खंय तरी हे सरपंचान आनी हेजे सेक्रेटरीन जे पळय हें लिपयलेलें आसा. आनी आमचो डिमांड इतलोच बाबा ते दाखोवपा जाय परतून असो म्हणून ते डॅम आयज डॅम हे कन्वर्जना पावलेले आसा. आनी हे कोण तरी हितूक पॉलिटिकल हे आसतलो हितूक इनवॉल्वमेंट आसतलो. ताका लागून ही मिटींग पब्लिकाक फर्स्ट टायम मिटींग जाली सांकवाळ पंचायती, जे पब्लिकाक नोटीसच नासतना जाल्या. आनी ह्यो स्पेशल ग्रामसभेक जेन्ना गांवचो एंटायर डेटा आयलो पळय न्हू,
हे डेटा प्रमाणे म्हाका दिसता जे पंचायतीक ज्यो वेगवेगळे कमिटी आसा जावं ती VDC मागीर तुगेली बायोडायवर्सिटी हांकां सगळे कन्सिडर करपा येयले कित्याक हो गांवचो डेटा पळय न्हू हर एक सेक्टर वायज आसा वेगवेगळे सेक्शन वायज आसा हितूंक बायोडायवर्सिटी आसतली मागीर नेचराची रिलेटेड आसतले प्रॉपर्टी रिलेटेड आसतले नाल्यार जे पॉप्युलेशन आसतलें हे सगळे कन्सिडर करपा येयले आनी हे सगळे कन्सिडर करता जाल्यार ज्यो ज्यो वेगवेगळे कमिटी फॉर्म केल्ले आहा पळय न्हू पंचायतीन तांकांय आपोवपा येयली मिटिंगेक आयज तांकां सुद्दां आयज आपयनासतना ही मिटींग जाता म्हणजे ग्रामसभा कोणाची कोण तरी पॉलिटिकल बॅकिंग दिता आनी जो कोण पळय जो डेटा तयार करून रेडीमेड दिला पळय न्हू ते हांगा मन्याची भुमिका घेवन अपलोड जाता हे खंय तरी रॉंग जाल्लें आसा आनी हे रॉंग जाल्लें आसा म्हणूनच आमी ही परतून स्पेशल ग्रामसभा मागपाक आनी रिक्वेस्ट करपाक आयज पंचायती येयले कित्याक बाबा हे जे पळय तुमी चुकल्यात ती मिटींग परतून घेवची आनी जो फॅक्च्युअल जो गांवचो डेटा आसा ती कितलीशी शेतां आयज रोयनासवलेला हो रिपोर्ट दिल्ली पावपा जायो आनी हो पोर्टलाचे रिपोर्ट त्यांनी रॉंग इनकरेक्ट डेटा धाडलेलो आसा जंय काडून सांकवाळ्याक सगळें वेवस्थीत चल्लेलें आसा हें दाखोवपाक सोदता आनी जे मेजर इश्यू आहा पळय न्हू ते खंय तरी त्या पोर्टलाचेर अपलोड केले तितून लिपयलेले आसा आनी हे लिपोवपा जायना फॅक्ट दिल्ली मेरेन पावपा जाय आनी ते फॅक्टा वयल्यान आमकां जी पंचायती एरियाक ना लोकांक बेनिफीट गावपाय न्हू ती गावपा जाय होच आमचो मेन मोटो आसा आनी मेन उद्देश होच आसा तेका लागून आमी सरपंचाक रिक्वेस्ट करपा येयल्ले आनी तितूंक आमी ती आमकां ती दोगांय गावली ना सरपंच ना सेक्रेटरी ना पूण आमी आमगेले इनवट दिला आनी तांकां हांव परतून एकदां सांगता बाबा ही मिटींग लार्जर सगळ्या पब्लिकाक ईच एंड एवरी पब्लिकाक फुडें पावची बाबा ही परतून मिटींग घेवची आनी ईच एंड एवरी पब्लिकाचे व्यू घेवचे आनी तेजे उपरांतूच तो पोर्टलाचेर जो डेटा आहा पळय न्हू सांकवाळे विलेजीचो तो लोड करचो हे सांगपाक लागून येयल्ले आसा तेन्ना सरकारानूय हेजे विचार करचो हे पंचायतीनी अशें पळय कारबार चल्लेले आहा हेजेर तुमी स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनरी एक्शन घेवपा जाय जे कोण इनवॉल्व आहा तेंचेर आनी अशी मिटिंगेक दुसरी पंचांकय सांगता आयज हे सरपंचाक आमचो एक मेन स्थान दिल्ल्या गांवचे हेड म्हणून गेल्ले आसात ते सरपंचान ती घाटावयली येवन सुद्दां तेणी मिसयूज करचो न्हू तुका आयज तुज्या गांवाक जो स्थान मेळना ते आमच्या गांवांत स्थान मेळ्ळें तेजो गांवच्या हेतू सांबाळून आनी गांवचे बरें सांबाळून तुवें ते खुर्चेर न्याय दिवपाचें काम करपाचें इतले कोण पळय आतां घाटावयल्यान जे पळय सरपंच जातले नाल्यार जाल्ले आसा जे पंच आसा तांकांय सांगता ते अनिता थोराताकय सांगता तेवूय घाटावयले आयज तूं हेजेर कित्याक उलयना हे जे डॅम आमगेले कन्वर्जन घातल्या तेजेर कित्याक उलयना आयज हे रमकांताचेर सुद्दां जे कोणाचे उलयता पळय मागीर कोणाचे पर्सनल कांय ना आयज रमकांताक हांवें लेटर दिलें तेणें सायनी मारली कळ्ळें तुका सायनी मारली आमी फाटले जर रटले गाडयेन जर फुडें वचपाक गावपाना आतां जें कितें उरलां तें सांबाळपाक जाय आनी तें सांबाळटा जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय जे आमी कोणाक भायले भितरले करनात हे जे मिट्टीचो जो पळय स्टेटमेंट जाला पळय न्हू तो पॉलिटिकल मोटिवेटेड स्टेटमेंट आसा आनी तो पॉलिटिकल मोटिवेटेड स्टेटमेंट कित्याक लागून सांगता काल एक फोटो व्हायरल जाला त्या फोटो भितर जे कांय पार्टीचे अध्यक्ष आसा मागीर माजी अध्यक्ष नाल्यार खासदार हेंचे वांगडा तो मिट्टी आसा म्हणजे आतां हितूंक अशें दिसून येता की बाबा हे पॉलिटिकल मोटिवेट केला कित्याक हांगा गांवाक दोशी घालपाची झगडी घालपाची फुटाफूट करपाची आनी कोणी तरी तेजो एडवांटेज घेवपाची आनी तो मिट्टी हो स्टेटमेंट करपा म्हटल्यार म्हाका दिसून तेगेले पर्सनल कितें आसता पूण तेका कोणी तरी पॉलिटिकल मोटिवेट केला आनी तेका थंय तूं अशें उलय आमी तुका तिकेट दितात हें अशें जावपाक शकता तेन्ना लोकांकय सांगता आनी आमी भायले भितर आजून सुद्दां करिना आनी हेजे फुडें करपाना पूण तेणी आपली मर्यादा सांबाळून रावची हांगा आपली मर्यादा सांबाळून रावची तुमी हांगा येयल्यार पयशे करपाक येवं नाका गांवांत तुमकां हे गांवांत मोठे केल्या पळय न्हू त्या गांवचो हेतू सांबाळ इंट्रस्ट सांबाळात मर्यादा सांबाळात आनी जे पळय आतां पळय पयर सुद्दां कोणी कोणी पळय स्टेटमेंट केल्या पळय न्हू ते खाली पॉलिटिकल डायवर्जन केलां की लोकांक भडकोवपाचें हे भडकोवपाचें ना ते इलेक्शन येयलेले टायम अशें जाता तेन्ना लोकांनी हेजेर विचार करचो बाबा तेणें मैत्रीन म्हणून आमी तेजेर विचार चड तेजें हें धरचें न्हू कित्याक हेजे पयलीं ते जे घाटावयले ते MLA रावलेले आसा गिरीश पिल्ले घाटावयले येयल्लो तो MLA रावलो तेन्ना कोणी उलयलें ना आतां जेन्ना हें पळय आहा न्हू हे इलेक्शन लागीं पावलेलो म्हणून हो इश्यू जाल्लेलो गाजता कित्याक मिटीन एक स्टेटमेंट केलो आनी तेका आमी सगळ्यांनी हें करचो म्हणजे आमचे भितर दोशी घालपाची आनी आमचे भितर फुटाफूट करपाची हें जावपा नाका आतां येणारे 27 पळय न्हू जे कोण पळय गांवाक बरें करपाक सोदता पळय न्हू गांव सांबाळपाक सोदता नाल्यार गांवची उदरगत करपाक तेका सपोर्ट करपाचो ना हे आयज जे सत्तेर बसलेले पळय न्हू हे गांव विकीत आसा आयज आमचे तळे डॅम म्हणटा पळय न्हू हे गांवचो रिसोर्सीस हो कन्वर्जन करपाचे असले सरकाराक आनी फुडें तुमी हाडपाचे विचार करतात तेन्ना तुमकां परतून एकदां लोकांक सांगता हे जे आमगेले पळय फॅक्ट आसा पळय न्हू हो पोर्टलाचे पळय लोड जाला
तो विड्रॉ करचो आनी परतून फॅक्च्युअल जो रिपोर्ट आहा पळय नदी शेतां बाटां बांयो नाजाल्यार खंय टॉयलेट कितें इश्यू आसा हे सगळे फॅक्च्युअल दाखोवचें. आमी सगळे सारकें म्हणनाका घर घर में जल घर घर में नल आयजून सुद्दां ना, ह्या गांवाक सगळे पावलेले ना. तेन्ना हे तुमी जो कोणी तरी रेडीमेड डेटा तयार करून दिला तो पोर्टलाची ऑर्डर करता आनी आमी म्हणटा सगळे बरें आहा, सगळे बरें खंयच ना. थंय आमचो सीएम म्हणटा भिवपाची गरज ना. आयज तुमी जे पळय करता पळय न्हू हे भिवपाची सगळ्यांक गरज आसा. आयज आमचे डॅम कन्वर्जन जावपा पावलें कित्याक तुमकां लागून. तुम्ही जर स्ट्रीक आयले जाल्यार ते डॅम कन्वर्जन जावपा नायले. आयज दिसान दीस मर्डर जाल्लेले आसा. आमचो होम मिनिस्टर सामको फेलियर जाल्लो आसा. डे टू डे जे पळय मर्डर आनी कितें चल्लेलें पळय न्हू तो फेलियर होम मिनिस्टर. कित्याक आयज तुमी जेन्ना दुसऱ्या कडेन जर राजिनामा मागतले जाल्यार तुमी स्वता खुर्चेन देंवपा जाय की आपूण ताका सक्षम ना ते खातीर सांबाळपाक. पूण हे सगळें सांगून सुद्दां तूं म्हणटा भिवपाची गरज ना. म्हणजे मर्डर जाता मरता तो गेलो तरी आसतना भिवपाची गरज ना. कितलेशे आनी मर्डर पळयतलो, रस्ते सारके ना. तुवें म्हणलेलें 1 नोव्हेंबर खंयचो नोव्हेंबर येतो 2021 तुगे स्टेटमेंट. आयज 2025 काबार जावपा पावलें. अशे वेगवेगळे इश्यू आसा. तेन्ना हेजेर आयज हे डिवायड आनी रूल करपाचें चल्लेलें हें बंद करचें आनी सगळे गांव जे कोण आसा पळय न्हू तें एकी दाखोवची आनी येणाऱ्या इलेक्शनाक एकट्याक जो गांवचो विकास करतलो नाजाल्यार गांवची बरें चिंततलो पळय ताका जिखोवन हाडचो. थँक्यू. तूं 2 उलयता.